लक्ष्मीनारायण देवळान आमी स्वतः पुजा केली सकाळच्यान एक आमी यज्ञ घातले आमची पुजा जाली सो अशे सगळे देवळांनी चालू आसा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. रामलल्लाचं प्राण प्रतिक्षा जाल्ली आसा अयोध्यान आनी आमी सगळीं जाणां इतली खूश आसा खरी म्हणची जाल्यार हो एक दीस आसा आतांचो जाल्यार तो म्हणटा तो इतिहासान हो उगडास रावतलो कित्याक की खुबशीं वर्सां तुमी जाणत आसतलीं कितले लोकांनी धडपड करून आयज हो दीस दिश्टी पडलेलो आसा आमकां. खूब जाणां आयज जगान सुद्दां ना जे ते खातीर रामाचें मंदीर जावंक जाय म्हणून जेंच्यांनी धडपड केली. सो हांव म्हणटा आमी भाग्यवान की आमकां हो दीस दिश्टी पडलो. ह्या सगळ्या हितून आज खूब दीस जाले आमी आयच्या दिसा खातीर तयारी करता गोंयान जावं सगळ्यान देशभर आनी कितून ना कितून एक बरी गोश्ट म्हाका दिसून येयली की आमची जी भुरगीं आसली ती आमच्या देवाचे रिलीजियस हितून एट्रॅक्ट जावंक लागला. खुबशे जाणांक देवाचे इतले हे नासलेले हांवें खंय ना खंय पळयलां की ह्या दिसांनी लोक भुरगीं सुद्दां श्रीराम म्हणपाक लागला. सो आमचे रिलीजियस हितून भुरगीं आमचे कडेन एट्रॅक्ट जाता ती एक बरी खबर. आनी आयज पळयलें जाल्यार आयज खरें काल आयज 2 दीस जाले हांव पळयता म्हणपाक सगळ्या वाठारांत ती लायटी घातल्या हे घातल्या खरीच दिवाळी कशी दिसता आनी लोक साजरी करता फटाके मारतात आपले आपले हे रामाच्या बद्दल प्रेम श्रद्धा व्यक्त करता. सो बरी गजाल. आनी आयज रांगोळी कॉम्पिटिशन बीन आसा खुबशीं बायलां एक्सायटेड आसा की आमी रामाची कशी रांगोळी घालतली सगळ्यांनी महाप्रसाद घेवपाचो. आयज सगळ्यांक आनंदाची गोष्ट अख्ख्या देशभर इतली वर्सां जे लोकांनी त्रास काडले जे एक अयोध्याक एक राम मंदीर जावचें म्हणजे स्वप्न सगळ्यांचें आसलें आनी खंय तरी म्हाका दिसता की आमी भाग्यवान हो दीस आयज आमकां पळोवपाक मेळटा. खूब जाणांनी हेजेर आपूण बलिदान दिल्लें आसा बट खंय तरी आमच्या नशिबान आसलें की हो दीस आमी आयज पळयता जे राम मंदीर आयज तें स्थापन जाल्लेलें आसा आमच्या रामलल्लाची मुर्ती आयज स्थापन जाल्ली आसा आनी हे फक्त शक्य जालें आनी हेजो जर खरो श्रेय वयता तो आमच्या देशाचो जो प्रायम मिनिस्टर आसा श्री नरेंद्र मोदीजी ताका वयता कित्याक आयज तेणेन फुडाकार घेवन हे शक्य करून घेतलेलें आसा. त्याच प्रमाणे आख्खे देशभर जेन्ना हो उत्सव मनयला जाता कित्याक आयज लोकांक सगळ्यांक जशी आमी दिवाळी मनयता तशी दिवाळी सगळे कडेन चालू आसा. म्हाज्या मतदारसंघात आख्ख्या देवळांनी सगळे कडेन फंक्शन आसा लोकांच्या घरांनी आसा. त्याच प्रमाणे आयज हांगा लक्ष्मीनारायण देवळान आमी स्वतः पुजा केली सकाळच्यान एक आमी यज्ञ घातले आमची पुजा जाली सो अशे सगळे देवळांनी चालू आसा. त्याच प्रमाणे लोकांकूय आमी भितर इनवॉल्व केल्लेले आसा. सगळ्या घरांनी आमी सामग्री दिल्लेले आसा आनी तांकां कॉम्पिटिशनूय दवरलेलें आसा जे रांगोळी विथ दिया तेजे वांगडा सेल्फी काडून धाडपाचो तेजे खातीर प्रायजीसूय दवरलेले आसा. अशें करून आमी राम मंदिराची रामाची रांगोळी घालपाची राम मंदिराची रांगोळी घालपाची तेजे वयर दिवे लावपाचे अशें करून आमी सगळे आख्ख्या मुलगांवच्या लोकांक वांगडा घेतलेले आसात. आत्तां आमची पुजा कंप्लीट जाल्लेली आसा लक्ष्मी बाकी कडेन चालू आसा. आत्तां साईबाबा देवळान आरती करून येयलो आसा. सगळ्या देवळांनी आसा सगळ्या देवळांनी आमी महाप्रसाद दवरलेलो आसा. आतां थोड्या वेळान स्टार्ट जावपाचो आसा महाप्रसाद. हांगा तुमी पळयता आसतली इतली व्हडली रामाची रांगोळी घातलेली आसा. हांगा सगळ्या देवळांनी जसो हांगा चल्ला लायव्ह तुका लोकांक पळोवपाक मेळटा. प्रोजेक्टर घालून आमी लोकांक लायव्ह जे अयोध्याक जे राम मंदिराचें स्थापन जाता तेजे तुमकां हांगा लायव्ह दिसता. सगळे लोक हांगा आमी हे सगळे पळोवपाक मेळटा आनी हे सगळ्यांच्यान भाग इनवॉल्व जावपाक एक आमकां ऑपॉर्च्युनिटी. सो ह्या हेज्यान हांव सगळ्यांक हे बरोबर हें म्हणटा एस्पेशली सेंट्रल बाब आनी खूब एक्टीव रोल हे केल्लो आसा. सगळ्यांचें बरें जावचें. जय श्रीराम.